जेन्ना डिस्कशन केलें तेन्ना चिंतलें की एक बर्थडे फंक्शन बरें व्हडलें करपाचें आसा. 80 years कंप्लीट जाता, सो एक गेट टुगेदर कशें एक बरो व्हडलो फंक्शन दवरचो म्हणून. पूण मागीर जेन्ना डिस्कशन जालें आमी विचार असो केलो, सगळो व्हडलो बुफेज दवरप, पार्टीज दवरप आनी इतलो पयसो खर्च करप, तितून साध्य कितें जाता म्हणजे पप्पाचो पयशे वाडदीस ह्यो सगळ्यांक याद जावपाक जाय. त्या कारणान आमी चिंतलें की पार्टी करचे पेक्षा आमच्या मतदारसंघात जेंकां गरजवंत कितें आहा तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपाक सोदता तेंच्या खातीर कितें करचें. तशेंच आमचे दिव्यांग भुरगे आहा तांकांय कितें तरी आमी करून दिवचें. तेका लागून आयच्या ह्या कार्यक्रमाक सगळे जाण हांगासर हजर आसात. आमचे मदीं आमचे मांद्रेचे सरपंच आसात, डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आसात, कुयेची सरपंच आसात, परत बाकीचे इतर सगळे पंच मेंबर आनी आमचे बरे मागणे हांगासर येयलेले आसात. आमी वेगवेगळे गोष्टी करपाचो प्रयत्न करता उदरगत संस्थेतर्फे. पूण आयज आमी दिव्यांग भुरग्यां खातीर 5 इलेक्ट्रीक व्हीलचेअर्स जे तांकां खूब गरजेचे आसा. म्हणजे घरान आवय बापूय भुरग्यांक वयता पूण तांकां मुवमेंट करपाक त्रास जाता, सो ऑटोमॅटीक इलेक्ट्रीक व्हीलचेअर्स तांकां दिल्ले आहा. पप्पाच्या हातींतल्यान आमी दितले आयज. तशेंच माडार चडपाचीं मिशिनां 25, तशेंच ग्रास कटर 25 आनी 5 सिलाई मशीन्स, तशेंच 2 पावर टिलर, एक मांद्र्याक दिला आनी पालयेन दिला, जेणे करून शेतकऱ्यांक गांवांतल्या गांवांत इजी पडटलें शेती करपा खातीर. अशें वेगळे वेगळे आमी हे दवरलेले आसात, सोय केल्ली आसा. तशेंच शेतकरी मांद्रे पंचायतींतल्या शेतकऱ्यांचें नुकसाण जालां तांकां कितें तरी मेळचें पप्पाच्या बर्थडे निमित्तान ते आयज आमी दितले. खूब जाण म्हणजे दयानंद मांद्रेकर सर आनी आमचो उमेश गाड हे पप्पा विशीं खूब बरें बरें उलयले. पूण आयज म्हाका खरें तेंचे उलोवण्याचें म्हाकाय खूब दिसता. सगळ्यांनी बरें उलयलें पूण पप्पान कितले त्रास काडले ते आमची फॅमिलीच जाणा. कित्याक त्रासा शिवाय कांय फळ मेळना. समाजकारण सगळ्यांनी सांगलां, समाजकारण करतना राजकारणूय मदीं इनवॉल्व जाता आनी समाजकारण जो करता ताका राजकारणी अडखळी खूब पडटात. आयज जो हांगासर उबो रावला तो फक्त पप्पा मम्मीच्या गतीन तेंच्यांनी सोंसला, म्हणजे त्रास सोंसले ताका लागून हांगासर उबो आहा. खूब जाण म्हणटाले पप्पा इतको मॉस्को शिकला, 2 वर्सां पॉलिटिकल सायन्स, परत इतले ब्रिटीश करीत आपल्या सोसायटीचो चेअरमॅनूय जालो, सगळें जालें. पूण तेंच्या विरोधान जी शक्ती म्हणटात ते टायमाचे पेडणे तालुक्यांतले मेन व्हडले ताकदवर आसले ते तेंच्या विरोधान आसले आनी तेंकां सगळीं कापपाचो प्रयत्न केला. आनी ते करता आसतना हांव ल्हान आसतना पासून हांव पळयता ते कितें घरान येयल्यार कितें त्रास जाताले, भायर बरें दिसतालें समाजकारण, घरान कितें त्रास जाताले ते म्हाका खबर आहा. आनी हे सगळ्यांत इम्पॉर्टंट पप्पा पेक्षा मम्मी म्हाजी चड सोंसताली आनी ते पयलीं येयलो आसा. म्हणजे आयज हांव हांगासर उबो रावला ते पप्पाचे जे प्रयत्न केले त्रास सोंसले तेचे, म्हणजे सदांच हांव पडलो. म्हणजे जेन्ना हांव स्वताच्या हेल्थीचेर कितें करपाक वयता सदांच म्हाका अडखळ म्हणजे तापयताले, तूं करता तें हें आपूण हें केलें आनी हेंच जाता आनी हें तुका जातलें. सो जेन्ना घरांतले भायर पडटालो तेन्ना म्हाका ती गोश्ट सांगताले जेका तेका सोंसला तेणी भोगला ते गोश्टीचेर. जेन्ना हांव तेंच काम करतालो जें पप्पान केलां पूण ती मिस्टेक करिनासलो म्हणून आयज हांव हांगासर पावलो. म्हणजे आयज म्हाका हांगासर पावपाचो कोणाचो हात जर आहा सगळ्यांत व्हडलो जर फाल्यां पप्पाचो आसा. तेका लागून आयज आमदारूय जावं पावलो. हांवें जे परिस्थिती घरांतली पयली तेन्ना हांवें खंय तरी विचार केला आनी मम्मीकूय हांवें सांगलें केन्नाच राजकारणांत पडचो ना म्हणून, इतले त्रास जातात जाले म्हणून. पूण हांव नको नेहमी पुण्यान आमच्या फॅमिलीची खंय तरी हांव ऑटोमॅटिकली राजकारणांत येयलो. हांव खरोच बिझनस करून सगळो वेवसाय करप म्हाजी फॅमिली हेंच चिंततालो. पूण खंय तरी डायवर्स म्हणजे खंय तरी नशिबान बरयलेले जालें राजकारणांत भितर येवचें, समाजकारण करचें आनी मांद्रे मतदारसंघान देवाक बरयलेलें आसा मांद्रे तुका आमदार जावंक जाय, तुका सेवा लोकांची करपाक जाय. त्या कारणान हांगासर पावलो. पूण भाशणांनी म्हटलें एक पप्पान इतलें केलें म्हणून आयज तेचेर रोबोटांनी म्हणलें तेणी तो खूब हुशार आसलो आनी तेका लागून हांव हांगासर थंय पावलो. म्हाज्या मदीं तो हुशार बरोबर आहा, म्हाज्या मदीं खूब हुशार आसलो पूण तेका प्रूव करपाक मेळोंक ना. पूण म्हाजी हुशारी एकी कडेन जायना, म्हणजे पप्पाच्या सायडीन जायना, दोनूय आहा. राजकारण म्हाका मम्मी सायडीन मेळ्ळें आनी समाजकारण म्हाका पप्पा सायडीन मेळ्ळें. सो आतां तुमी म्हणटात मम्मी सायडीन कशें मेळ्ळा काय म्हणून. सो तुमच्या म्हायती खातीर सांगता, मम्मीची मम्मी म्हणजे म्हाजी आजी ती
फर्स्ट लेडी सरपंच आमच्या पेडणे तालुक्याचे हे आमची इच्छा पहिली लेडी सरपंच पेडणे तालुक्याची मम्मीची म्हणजे माझी आजी आणि मम्मीचा पप्पा आला तो पॉलिटिकल सायन्स शिकपातून मस्को गेलो सो समाजकारण आणि राजकारण हे मिक्सचर जाऊन आम्हाला जन्म दिला तर तुम्ही चितू शकता दोघांसाठी बॅलन्स झाला आणि दोघांच्या बाबाचा नाचा दाखवतो आणि आयज त्यांचे सक्सेस त्यांनी सक्सेस त्यांचे जाऊन म्हणजे त्यांचे जे एक्सपेक्टेशन त्यांचे राजकारण केन्ना चिंतूंक ना राजकारणाकडे नाही पडत म्हणजे ल्हान आसतना सुद्धा पळयतालो की प्रत्येक राजकारणी मागीर तो आमदार असो किंवा उमेदवार आमदारकीच्या उमेदवारी रावपी असो माझ्या घरान जाल्यार त्याची एडवायस घेताले ल्हान आसतना पळयता तेंचो सपोर्ट तेंचो हे फुडें वचत आसले आनी ते पळोवन हांव थोडोच भेटलो पूण आतां म्हाका ते करचें पडटा आनी ते करता आसतना खरें बरें दिसता की म्हाका एक संदी मेळ्ळी मांद्रे मतदारसंघात काम करपाची तुमची सेवा करपाची हे म्हणजे म्हणटात तशें म्हणजे आजार पणजेचे नाल्यार मम्मी पप्पाचे आशिर्वाद तेंच्यांनी जे कमयलेले आहात ते भुरग्यांक मेळटात तशें म्हाका मेळना तशेंच पप्पा सायडीन गेलो तर पप्पा येना म्हणजे पप्पाचो पप्पा म्हजो आजो पेडणे तालुक्यांत एक दोन शाळा आसलेली पोर्तुगीज टायमार आनी म्हाजो आजो म्हणजे पप्पाचो पप्पा ह्यो टीचर आसलो मास्तर आसलो पयली ती चवथी मराठी शिकयतालो पोर्तुगीज टायमाचेर आनी पोर्तुगीज टायम मराठी शिकोवप कितलें डिफिकल्ट जालें तें तुमी चिंतात आनी त्या टायमार तो शाळा घेतालो आनी आमच्या घरा कडेन एक शाळा आसली आजून शाळा म्हणटा ताका आनी त्या शाळेंत तो शिकयतालो आनी पेडण्याचे कितकेशे भुरगे थंयसर शिकपाक येताले पयली ती चवथी करप आनी आयच्या दिसाची ग्रॅज्युएशन करप आनी ते शिकयताले म्हणजे म्हाज्या फॅमिलींतल्यान जे कमयलां म्हणजे तेंच्यांनी कितें केलें पुण्याय केलें ती म्हाका आयज मेळिल्ली आसा आनी त्या पुण्याय तर्फे मांद्रे मतदारसंघात म्हाका सेवा करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा तेका लागून परत एकदां सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा तुमी हांगासर येयले